बजेटा भितर आमी पळयता आसतना पळयतात की वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आसा हाच्या भितर आमी पळयलें की हाय स्पीड रेल जी आसा जी रेल जी आसा केवळ आमी पॅसेंजरांक व्हरतले अशें न्ही, पण रेल जेन्ना कनेक्ट जाता वेगवेगळ्या हातूंतल्यान तातूंतल्यान आमी आमची गुड्स जे आसात डेलिवर फ्रॉम दी एक प्लेस टू दुसऱ्या प्लेस ते कमीत कमी कॉस्टा भितर तातूंत वचपाक शकतात. त्यामुळे हाय स्पीड रेल आसत, इनलँड वॉटरवेज आसात आनी अर्बन आनी इंडस्ट्रियल इंटिग्रेशनच्या संदर्भातले तांचे जे विजन आसा की प्रत्येक हाच्या भितर आमकां एक वेगळ्या पद्दतीचे हे जे आसा कनेक्टिविटी आमकां करपाक जाय. वेगवेगळ्यो जे आमचे यूथ आसात तांकां एक संदी दिवपाक जाय. चलयो मनीस ज्यो आसात तांकां शिकपाक जाय आसत जाल्यार तांकां रावपाची फॅसिलिटी मेळपाक जाय आनी म्हणून तांच्यांनी प्रत्येक डिस्ट्रिक्टा भितर एक लेडीज हॉस्टेल आसूं जाय हें केल्लें आसा. गोंया भितरूय ताचो लाभ मेळटलो. बऱ्याच स्कीम जी आसा तेचे भितर 40,000 कोटीचें प्रोविजन केलें. ताचो फायदो देशांतल्या वेगवेगळे इलेक्ट्रॉनीक इंडस्ट्री जी आसा ताका मेळटलो. कंटेनर मॅन्युफॅक्चरींग आसा तातूंत 10,000 कोटी दवरल्यो आनी MSME सपोर्ट, कारण धंदो करता आसतना बारीक हे जे आसात इंडस्ट्री आसात तांकां सपोर्ट करपाक लागून सुद्दां 10,000 कोटीचें प्रोविजन केल्लें आसा. आनी कॉर्पोरेट मित्र म्हणून एक नवें कॉन्सेप्ट तयार केलो जेणे करून प्रोफेशनल जे आसात चार्टर्ड अकाउंटंट ICAWA अशा सगळ्यांचे गायडन्स ह्या बारीक ज्यो इंडस्ट्रीज आसात तांकां सपोर्ट करप, तांकां वेगवेगळ्या टप्प्याचेर तांकां मदत करप अशा पद्दतीचें प्रोविजन केल्लें आसा जेणे करून बारीक इंडस्ट्री जे आसा ते सुद्दां ग्रो जावंक जाय. कारण आज ज्या तरेचो स्कोप आमी जेन्ना फ्री ट्रेड युरोपियन युनियना बरोबर जालें प्लस अमेरिकन टॅरिफ दवरली त्यामुळे आज जग आमकां ओपन जाल्लें आसा आनी त्यामुळे त्याच पद्दतीचो वर्क फोर्स आसा तो आमकां तयार करपाक जाय. त्यामुळे तो तयार करपाचें काम ह्या वेळाचेर केल्लें आसा.